Goa is transforming not only into a top tourist destination but also growing into a growing spiritual center, said BJP State President Damo Naik while speaking on the significance of Lord Rama. The 77-foot bronze idol of Lord Rama, touted as Asia's tallest, has been fully readied for inauguration, marking a key highlight in the 550-year celebrations of Sri Samestha Gokaran Paddagali Shivottam Mutt in Kankona. Work on Rama theme park and Ram Museum is also progressing steadily. अपॉइंटमेंट आहा तुमची आमी तांकां मेळटले बी तांचे गोंयान भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आनी गोंयकारांच्या वतीन स्वागत आसा. गोंयांत एक बरें एक स्पिरिच्युअल सेंटर जाता. 550 वर्सांची थोर परंपरा आशिल्ल्या अशा काणकोण ह्या गांवांत पर्तगाळी ते येतात आनी थंयचो एक निसर्गरम्य वातावरणान भितर प्रभू रामचंद्राची बरी 77 फुटाची प्रतिमा आसा आनी थंय एक सांस्कृतिक केंद्र, स्पिरिच्युअल केंद्र, आध्यात्मिक केंद्र आणि त्याच बरोबर एक टुरिस्टीक डेस्टिनेशनय बीन जाता जी गोंया खातीर एक खरीच भुशणा गजाल आसा. आणि म्हाका दिसता त्या निमतान नरेंद्र मोदीजी जे गोंयान येवप आणि ताजे जे हातान थंय उक्तावण जातना आमचो सगळो मतदारसंघांतल्यानय बीन